रान खात्या अभयारण्यात जो कितें कारभार चलयतले तातूंत थळाव्यांक प्राधान्य मेळटले आनी तेच हो कारभार सांबाळटले अशें विश्वजीत राणीन सांगला। घसघशे आनी झऱ्यांचे वसपी दर एकल्याची नोंद दवरतले। लोकां खातीर तशेंच जनावरां खातीर सध्याची ही परिस्थिती सुधारपाक हीच आमची मोख आसतली अशें रान खात्याचो मंत्री विश्वजीत राणी सांगता। गोय साधन सुविधा उदरगत महामंडळान पुराय केल्ल्यो इमारती चवथी उपरांत देखभाली खातीर भौशीक बांदकाम खात्या कडेन हस्तांतरीत करतले अशी माहिती बांदकाम खात्याचे मंत्री निलेश काब्राल हांणी बुधवारा पत्रकारां कडेन उलयतना दिली। GSIDCन पुराय केल्ल्यो इमारती बांदकाम खात्या कडेन हस्तांतरीत करपा विशीं कांय दीस पयलीं आपूण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन चर्चा केल्ली। त्या वेळार चवथी उपरांत ही प्रक्रिया पुराय करपाची हमी आपणाक मुख्यमंत्र्यान दिल्ली अशें काब्राल हांणी म्हणलें। हरमल वाठारात उदकाचे नवे टाकयेच्या कामाचे शुभारंभ आमदार शीत आरोलकार हांच्या हस्ते जाले। पुराय प्रकल्प 24 लाखाचो आसा आनी बेगीनूच ह्या प्रकल्पाक सुरवात जातली अशें ह्या वेळार शीत आरोलकारान सांगले। या 2 वर्सां भितून मोर्जे वाठाराचो उदकाचो प्रश्न बेगोबेग सुटावो जातलो अशें आश्वासन शीत आरोलकारान दिलें। आपाच्या आमदारांक विकत घेवन भाजपा दिल्लीतले सरकार पाडपाचे यत्न करता असो आरोप दिल्लीचे मुख्यमंत्री आणि आम आदमी पक्षाचो अध्यक्ष अरविंद केजरीवाल हांणी केला। हाचेर चर्चा करपा खातीर केजरीवालान बिरेस्तारा आपाच्या सगळ्या आमदारांची बसका आपयली। कांय दिसा आदी CBI मनीष सिसोदियाच्या घरांत धाड घाल्ली। दाडी वेळार CBIक कांयच मेळूंक ना ते खातीर भाजपा फुडाऱ्यांनी सिसोदिया कडेन संपर्क साधलो आनी जर सिसोदिया भाजपा पक्षांत सामील जालो जाल्यार ताचे आड सगळ्यो CBI आनी ED केशी फाटी घेतले आनी आप सरकार उडोवन सिसोदियाक CM करतले अशी ऑफर सिसोदिया दिल्ल्याचे संजय सिंग सांगता। आपाच्या म्हणण्या प्रमाण भाजपा फुडाऱ्यांनी आपल्या 62 आमदारांतल्या 35 आमदारांक संपर्क साधला आनी सरकार उडोवपा खातीर भाजपा पक्षांत सामील जावंक सांगला। ते सामील जाले जाल्यार तांकां 20 कोटी रुपया दितले अशी ऑफर आमच्या आमदारांक दिला अशें आप राज्यसभेचे खासदार आमी खंयची शाळा बंद करिनात। 1 वा 2 किलोमिटराच्या अंतराचेर आशिल्ल्यो शाळा विलीन करपाचो आमचो विचार आसा। ह्या विशयाचेर पालक शिक्षकां कडेन उलोवप चल्ला। विद्यार्थ्यां खातीर रेमेडियल क्लासी सुरू केल्ल्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या वेळार सांगले। तशेंच मध्यम आहार सुरू करपाचेर विचार चल्ला अशें तांचें म्हणणें।
राज्यपाल पी.एच. श्रीधरन पिल्ले हांणी संपूर्ण गोय यात्रा कार्यक्रमाचो एक भाग म्हूण बिरेस्तारा मुरगांवची भोवडी केली। राज्यपालान आपल्या भेटींत गोयच्या समृद्ध संस्कृतीची तोखणाय करतना गोयचे लोक बऱ्या मनाकाळजाचे आशिल्ल्याचे म्हणले। जेन्ना आपूण गोयची देवळां आनी चर्चींनी भेट दिता तेन्ना आपल्याक विविधतायेक एकजूट आनी परंपरेचे दर्शन घडटा। गोंयान वेगवेगळ्या जाती धर्माचे लोक एकवटान आनी भावपणान रावतात आपूण पळयतात अशें राज्यपालान म्हणलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बिरेस्तारा पंजाबातल्या मोहाली जिल्ल्यांतल्या मुल्लनपूर हांगचो होमी भाभा कॅन्सर हॉस्पिटल आनी संशोधन केंद्राचें उक्तावण केलें। तशेंच हरियाणांतल्या फरीदाबाद वाठारांतल्या 2600 खाटीच्या अत्याधुनीक अमृत हॉस्पिटलाचें लेगीत उक्तावण केलें। ह्या वेळार पंजाबाचे मुख्यमंत्री भगवंत मान हाजीर आशिल्ले। रेझोनान्स इमेजिंग, मॅमोग्राफी, डिजिटल रेमिडिओग्राफी ते बोन मॅट्रो ट्रान्सप्लांट हांच्या सारखे उपचार जातले। टाटा मेमोरियलान 660 कोटी परस चड खर्च करून हे कॅन्सर हॉस्पिटल बांदला अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। आरजेडीचे फुडारी सुनील सिंग हांच्या घराचेर घातिल्ल्या सीबीआयची न्हीद जाल्यार भाजपान घातिल्ली धाड असो आरोप खासदार मनोज झा हांणी केला। सिंग हांच्या पटना आशिल्ल्या घराचेर सीबीआयन 24 ऑगस्टाक सीबीआयन धाड घातली। भाजपा हुकुमशायेची राजवट करपाक लागला। तशेंच विरोधकांक सोपोवपा खातीर विरोधी पक्षांतल्या नेत्यांचेर अशा प्रकाराच्यो कायदेशीर चवकश्यो मुद्दम सुरू करपाचें सत्र भाजपान चलयलां अशें मनोज झा हांणी सांगलें। पेगासस प्रकरण कोर्टान भार मारला। पेगासस प्रकरणा वेल्यान संसदेचें कामकाज बंद उडोवपी काँग्रेस आतां माफी मागतली काय कितें आदलो केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसादान प्रश्न विचारला। चवकशी केल्ल्या 29 फोनांक स्पायवेराचे खंयचोच पुरावे ना। हे सगळे कारस्थान मोदी सरकार कमकुवत करपा खातीर रचिल्ले असो आरोपूय ह्या वेळार रविशंकर प्रसादान केलो। गोंय सरकारान नागरी सेवेंतल्या ते कनिश्ठ श्रेणी अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यांच्यो आदेश जारी केला। प्रवीण परब हांची बदली सत्तरीच्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत केल्या जाल्यार सागर वडे हांची बदली वेवसायीक कर सह आयुक्त खात्यान केल्या। प्रितीदास गांवकर हांची बदली नगर नियोजन खात्याचो उपसंचालक म्हूण केल्या असो आदेश गोंय सरकारान जारी केला।
मुरगांव तालुको गोंयचो सगळ्यांत चड लोकसंख्या आशिल्ल्या कारणान रहिवाशी दाखलो आनी हेर वेगवेगळ्या कामां खातीर जायते लोक मामलेदार कार्यालयांत भेट दितात. मामलेदाराची नेमणूक जावंक नाशिल्ल्यान लोकांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. पयलींच्या मामलेदाराची बदली जावन 2 म्हयने जायत आयले तरी लेगीत अजून नव्या मामलेदाराची नेमणूक जावंक ना. तालुक्या खातीर मामलेदाराची बेगोबेग नेमणूक करची अशी मागणी गोंय स्वयंसेवा संस्थेचे संयोजक परशुराम सोनुर्लेकर हांच्या नेतृत्वाखाला केली. गोंयांत ब्रेसरा 25 ऑगस्टाक राष्ट्रीय जंतनाशक दीस मनयलो. 1 ते 19 वर्सां मेरेनच्या सगळ्या भुरग्यांक अल्बेंदा झोल 400 mg ही जंतनाशक गुळयो दिल्यो. ही कार्यावळ यशस्वी करपाक सगळ्या पालक, शिक्षण, आंगणवाडी सेवकांनी सहकार्य करचे असो उलो सरकारान मारिल्लो. नव्या जुवारी पुलाचो एक पुराय स्पॅन वेर्णा ते बांबोळी मेरेन नोव्हेंबरांत येरादारीक उक्तो जावं येता अशी माहिती जुवारी पुलाचो सहप्रकल्प वेवस्थापक देवेगौडा पाटील हांणी दिला. जुवारी पुलाचेर 90% काम पुराय जालां आनी उरिल्लें 10% काम म्हळ्यार पुलाचो निमाणो टप्पो ह्या म्हयन्यांत निमण्या तारखे मेरेन जावं येता. उरिल्ल्या बारीक सारीक कामांक 2 म्हयने लागतले. देखून पूल नोव्हेंबर मेरेन येरादारीक उक्तो जातलो अशें ताणें सांगलें. सत्तरी म्हालात कांय म्हयन्यां पयलीं सरकारान भौशीक रस्तो बांदकाम विभाग वतीन सत्तरी म्हालांत विविध गांवगिऱ्या वाठारांनी रस्ते हॉटमिक्स केल्ले. पूण हे रस्ते कितले दीस तिगून उरतले हो सध्या लोकांक प्रश्न पडला. सत्तरी म्हालांत विधानसभा वेंचणुके आदीं जाल्यार कांय कडेन 4-5 म्हयन्यां पयलीं नवे हॉटमिक्स रस्ते केल्ले. पूण सत्तरी गांवगिऱ्या वाठारांनी केल्ल्या रस्त्या विशीं प्रश्न उप्रासला. नव्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां पडपाक सुरवात जाल्या. ताका लागून एकदां नवो हॉटमिक्स रस्तो केलो जाल्यार तो कितलीं वर्सां टिकतलो अशें चित्र सध्या गांवगिऱ्या वाठारांत दिसून लागला. वास्को शारांतले नवे वाड्यार ते शांतीनगर मेरेन व्हडा प्रमाणात येरादारी ओडखून उरता. शाळेच्यो बशी दोनूय दिकांनी वचपाचो यत्न करतात, जाका लागून येरादारी जाम जाता. त्या खातीर ह्या सुवातींचेर येरादारी पुलीस कर्मचाऱ्यांची नेमणूक करपाची लोकांनी मागणी केल्ली. पूण संबंदीत अधिकाऱ्यांनी प्रतिसाद दिवंक नाशिल्ल्यान लोकांक ही येरादारीचो त्रास सोंसचो पडटा. सरकारान ह्या घडणुकेचेर खर कारवाय करपाची गरज आसा.
ज्येष्ठ आणि कनिष्ठ संगीत कलाकारांक माची उपलब्ध करून दिवप हें व्हडलें भाग्य आसा। माची तयार जातली तेन्नाच कलाकार तयार जातले। स्वता कडल्यान मेळिल्लें ज्ञान आनी दुसऱ्या कडल्यान प्राप्त जाल्ल्या ज्ञानाचो लाव घेवचो। तशेंच कलेची ताकद आपली जीण बदलता, ताका लागून सध्या कलेची सेवा करपाक जाय अशें मत कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेन उक्तायलें। श्री दामोदर संगीत संस्था मुरगांव तशेंच कला आनी संस्कृती संचालनालय हांच्या जोडपालवान बुधवारा वास्कोच्या रवींद्र भवनात 24व्या श्री दामोदर संगीत महोत्सवाक ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले। ह्या वेळार वास्कोचे आमदार कृष्ण साळकार, संस्थेचे अध्यक्ष मोहन डिचोलकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। बाजेची येरादारी करपी लगेज ट्रक रस्त्यार मदींच पंक्चर जावन ट्रकाचो टायर फुटलो। ब्रेस्तारा सकाळी दिवचले सुमार वरभर ट्रॅफिक जाम जाले। हाका लागून प्रवाशांचे हाल जाले। कामगार आनी विद्यार्थी बरोच वेळ अडकून पडले। उपरांत पुलिसांनी येरादारी सुरळीत केली। दिवचलच्या पुला लागीं मुस्लिम वाड्याच्या दिकेन रस्त्याचेर ट्रकांचो टायर पंक्चर जालो। रान वेवस्थापन आराखड्या खाला रानवटी जनावरां खातीर सैमीक अधिवास निर्माण करपाचो आमचो विचार आसा। रानमंत्री विश्वजीत राणेन सांगले। वाघा सारकिल्या रानवटी जनावरांक बरो सैमीक अधिवास जाय। वाघाक योग्य असो सैमीक अधिवास असल्यारूच तो रावतलो। देखून अशे तरेचो सैमीक अधिवास तयार करपाचो आमचो यत्न आशिल्ल्याचें रानमंत्री विश्वजीतान सांगले। तशेंच बोंडला अभयारण्याची सामकी चवथिकाय जाल्या। ताकाच लागून केंद्रान आमकां मंजूर केल्ले 2 वाघ आमी घेवंक नाशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें। साहित्य अकादमीचे बाल आणि युवा साहित्य पुरस्कार बुधवारा जाहीर जाले। ज्येष्ठ लेखिका, निर्माती, दिग्दर्शक ज्योती कुंकळकार हांच्या मयुरी हे कोंकणी कादंबरीक साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार फावो जाला। तांकां गोंय सरकाराचो यशोदामिनी तशेंच फिल्म निर्माते पुरस्कार, अभिनय खातीर राज्य पुरस्कार फावो जाल्यात। साहित्य अकादमीचो युवा साहित्य पुरस्कार ताळो या फादर मायरन जेसन बारेटो हांच्या निबंधाच्या पुस्तकाक फावो जाला। धर्मगुरू म्हूण काम करतना तांणी पुस्तकां बरयल्यात। तांकां गोंय सरकाराचो युवा सृजन पुरस्कार तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचो साहित्य पुरस्कार आनी दालगात युवा पुरस्कार 2018 वर्साचो तांकां मेळ्ळा। परजळीत पावलां, भरवंशाचें किरण अशीं 8 पुस्तकां तांणी बरयल्यात। तांणी साबार गांवांनी धर्मगुरू म्हूण काम केलां। मराठींतलो बाल साहित्य पुरस्कार लेखिका डॉ. संगीता बर्वेकच्या। दोन 2016 ते 2022 या काळात गोंय सरकार शिक्षण खात्याच्या जोडपालवान गोंयच्या 716 प्राथमीक शाळांनी मूल्यवर्धन शिक्षण हो उपक्रम सरकारान चालीक लायिल्लो। या उपक्रमा वरवीं शिक्षणां सयत येरादारीचे नेम, नितळसाण तशेंच कोयर वेवस्थापन, सुजाण नागरीक म्हण प्रत्येकान जबाबदारेन वागप ह्या सारकी म्हत्वाची मूल्य विद्यार्थ्यांक शिकयतल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। विद्यार्थी हे गोंयचो फुडार, ताका लागून तांकां मूल्यांं शिकोवपी शिक्षणाची गरज आसा। बरी मूल्यांं शिकयल्यार एक बरी पिढी तयार जाता अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलें।
कळंगूट इगर्जे मुखार बेकायदेशीर रितीन शेतांत कोयर आनी चिखल उडोवपा आड कळंगूट पंचायतीन एका रेस्टॉरंटाच्या वाहन चालकाचेर कारवाय केली। सरपंच जोसेफ सिकेरा आनी ड्रायव्हरा आड पुलिसांची कागाळ दाखल केल्या। तशेंच गाडयेच्या चालकाक सेक्शन 8 गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल कायद्या खाला अटक केला। भारतीय सैनिकांचे रगत व्हांवोवपाक आयिल्ल्या आतंकवाद्याक भारतीय सैन्याच्याच रगतांत जीवदान दिल्ल्याचे भारतीय सैन्य दळाचो अधिकारी सांगता। जम्मू काश्मीराच्या राजौरी जिल्ह्यांत एका जवानांनी अटक केल्ली। भुंय सुरंगांत स्फोटांत 2 जाणांक मरण आयले आनी एकल्याक ताब्यांत घेतलो, अशी माहिती भारतीय सैनिकांनी दिली। हातूंत म्हत्वाचें म्हणजे ताब्यांत घेतिल्ल्या ह्या आतंकवाद्याक ह्या पयली भारताची सीमा बेकायदेशीर पद्दतीन हुंपिल्ल्या खातीर अटक केल्ली, पूण मनीसपणाक लागून ताका सोडिल्लो। 21 ऑगस्टाक नौशेरांत झांगर हांगसर कांय आतंकवादी आशिल्ल्याची खबर सैनिकांक मेळ्ळी। हातूंत भारतांत घुसपाचो यत्न करपी आतंकवाद्याचेर सैनिकांन फारपेट केलो आनी ह्या प्रकरणाक जखमी जाल्ल्या ह्या आतंकवाद्याक ताब्यांत घेतलो। ताचेर सध्याक उपचार चालू आसा। देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या राजकीय प्रवासाक 20 वर्सां पुराय जाल्यात। पंचायत वांगडी उपरांत गुजराताचे मुख्यमंत्री आनी आता प्रधानमंत्री म्हणून तांणी काडिल्ले कश्ट मोदी @20 पुस्तकांतल्या उजवाडाक आयल्या। ते खातीर भाजपान खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली। ही कार्यावळ वास्को वाठारांतल्या कम्युनिटी हॉलांत जाले। ह्या कार्यावळीचे उक्तावण भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट हांच्या हस्तुकी जाले। कार्यावळीक लोपी दत्तेश परुळेकर आनी गुरीराज पै वेर्णेकार आशिल्ले। ह्या वेळार वास्कोचे आमदार कृष्ण साळकार, पंचायत मंत्री माविन गुदिनो आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। चवथ लागीं पाविल्ल्यान गणपतीच्या मुर्तीक रंग दिवपाच्या कामाक सुरवात जाल्या। मांद्रे वाठारांतल्या देवूळवाड्या वयलो संदेश हरमलकार आनी तांची फामील पारंपारीक पद्दतीन चिकण मातये पासून गणपतीच्यो मुर्ती करतात। ह्या फामिलीन पयलीं सावन चलत आयिल्ली परंपरा चालू दवरल्या। पीओपीच्या मुर्त्यांक लागून सैमाचेर वायट परिणाम जाता अशें मुर्तीकार हरमलकार भाव सांगतात।